डेव्हलपमेंटल अत्याचार पंचवाडी शिरोड्या नाका म्हूण लोक बोवाळ मारतात। पावस सुरू जावंक PWD रस्ते खणपाक लागल्या। खणिल्ली माती मेन रस्त्यार व्हांवन आयिल्ले कडेन लोक गाडयो घेवन नाक मारतात। लाडली लक्ष्मी गृह आधार येवजणेचे लावार्थी खंय स्किमी काडून घेत म्हूण सरकारा आड उलोवपाक भितात। हो रस्तो पयलीं बरो रस्तो आशिल्लो सारको, पूण मातशें तेका चडाव आशिल्लो। पूण आतां हेणी हो आतां रस्तो सकयल घालपा म्हणून आख्खो रस्तो वयर सकून जितोणे माटी आमगे वयर वाड आसा ते थंयच्यान हो रस्तो तेंच्यांनी कट केलो आनी कट करून हेका आतां पावसाचे 2 दिसां म्हणल्यार एक ताबडतोब 2 दिसां भितर हेणी कसो दामोर घातले पयल्यार कळटा पळय फातर भितर अर्जंट फातर मांडले आनी दामोर घातला म्हणटकीर आमकां लोकांक कळना। काल हांगसर तें सगळें सकयल येयलें पावस झडटकीर फस्ट पावस अजून काय पावस कांय जालो मेन रोडार येयलें आनी मेन रोडार 7-8 मोटरसायकलीवाले थंय पडले। ती म्हणटा हो डेव्हलपमेंटा नांवार हो डेव्हलपमेंटल अत्याचार लोकांचे करनाका, हो डेव्हलपमेंटल अत्याचार हो। अरे बाबा गरज आसता आतां कितलेच साकवा बांदपाचे ते बांदा मरे तुमी, नाका आशिल्ले रस्ते खणून तुमी नवे रस्ते बांदता। हो रोड पयलीं जितोणे माट म्हणटा एक वाडो आसा ते वाड्यार वयता आनी आतां थंय इंडस्ट्रियल इस्टेट म्हणून कितें नोटिफाय केली खंय, पूण थंय आजून कांयच जावना। म्हणजे इतलो अर्जंट रस्तो जणू काय हो रस्तो आयज जायना जाल्यार फालची इंडस्ट्रियल इस्टेट ती सगळी घेवन वयता अशी पद्दतीन हो रस्तो बांदपाक कमेस केला आनी लोकांक त्रास तेंकां वाड्यावर वचपाक मेळना। ते कांय उलोवपा सोदिना भियोन, कारण कितें उलयलें जायत न्हू, कोणाली लाडली लक्ष्मी बंद, कोणाली 1200 बंद करतले असली धमकी येता। म्हणजे लोक बाडी सामकी दहशती वातावरण कांयच उलयना। आतां हें सेकंड टायम अशें जालां चोय, पूण हांव कितें म्हणटा जे कसलो रोड करता तो पावसा बिफोर 15 मे पयलीं करपा जाय न्ही। हे वक्तारी करता हे आडे पावस पडटा हे आडे दामोर चालू आसा तेंगेलो कितें आतां हे सगळें उडोवन आतां आनी हे रस्ते येयले येता हे लोकांक त्रास न्ही आतां। हें तो पयलीं म्हाज्या 15 तारीख पयलीं तो गेलो जाल्यार पयलीं जावपाक पावच ना। ऑफिसरांक तातूंत चूक कांयच दिसना। IDCचो ऑफिसर म्हणटा सगळे कडेन खंय सध्या अशीच कामां चल्ल्यात, पूण चल्ला ते लोकां खातीरूच। आतां म्हाका सांग पणजे गटारां ब्लॉक जाली, पावसार ब्लॉक जाली ना पणजे ते सगळीकडे तीच परिस्थिती आसा न्ही। पयल्या पावसान जातात न्ही तें ताजे प्रिकॉशन्स आमी चालू आसात न्ही। आमी कितें ओग्गीच बसून ना, आमी काम चालू आसा। अजून हे फक्त डांबर घाल ते लोकांच्या खातीर घाला। इट इज प्युअरली टेम्पररी। आमकां अजून हो रस्तो सकयल घालपाचो हांगसरल्यान ना जाल्यार गाडयो चडना। पयलीं कितलो वयर आशिल्लो गाडयो चडटाल्यो, पण आतां पावस सुरवात जाला, हाचे मुखार पावस आतां कितें करतले तुमी? आतां कितें करतले म्हणजे प्रिकॉशन आमी घेतात न्ही। कितें करतले हांव फुडें आतां कितें करतलें आनी कितें जातलें हांव हें करूं शकना न्ही, प्रेडिक्ट करूं शकना न्ही कितें जातलें तें। आनी हें जें कितें काम चलता तें म्हज्या एकट्याचेर ना न्ही। इट इज बोर्ड डिसिजन आसा, मिनिस्टराची डिसिजन आसा, बोर्ड डिसिजन आसा। वी हॅव टू फॉलो द रुल्स अँड रेग्युलेशन। फाल्यां आयलो आनी म्हाका जाय तें हांगा काम केलें म्हज्यान करपाक जायना। प्रुडंटा खातीर मयूर नायक। बायणा दर्यादेगेवेले नुस्तेकारांक घरा खाली करा म्हूण काडिल्ल्यो नोटीसी सरकारान बेगोबेग फाटीं घेवच्यो, नाल्यार खर आंदोलनाची शिटकावणी गोंयच्या रापणकारांचे एकवटान दिल्या। संघटनेची आयतारा वास्को मिटींग जाली, थंय केंद्रीय शिपिंग मंत्री नितीन गडकरीचेर बरीच टिका जाली। तो खंय अदानीची भर घालूंक गोंयान नवो पोर्ट हाडूंक सोदता। ह्या भाशेन केस आमची तर गोंयच्या रापणकारांच्या तर्फेन हांव सांगूंक सोदतां, बायणेची आमची 50 आनी 8 गोरां फिशरमॅनाची जी डेमोलिश पळय काडपाक पळय वेळची सरकारान पळय चिंतलाय आनी ती त्या घरां एकूय तर घरां तर आसला जाल्यार आमी वोग रावची न्ही। जेन्ना जर कितें वायट बरें कोण मेले वो कितें जालें वो कितें जर घडलें जाल्यार हेजो जबाबदारी गोंयचो सरकार आसतलो, गोंय सीएम आसतलो आनी मिलिंद नायक आसतलो। पयलीं सतीन तेज्यो नोटीसो दिला आमकां, ती सारकी इल्लिगल दिला। पयलीं ती घरां जो 205 मोडल्याची न्हू ती केस डिफरन्स जातली आनी तीच नोटीस आमकां फॉरवर्ड केला उरला ती घरा 121 आनी तेतून 58 फिशरमॅन फॅमिलीज आसा। आनी ते 58 फिशरमॅन फॅमिलीज म्हणल्यार एक्चुली क्लियरली बरयला CRZ नोटिफिकेशन 2011 की पयलीं डिस्ट्रिक्ट लेवल कमिटी काडपाची आनी कितले घरां ती नोटिफाय करपाची की फिशरमॅन कोण आहा आनी कोण ना ते। तेजे उपरांत हे सगळे कार्य जावपाचे। केंद्रीय शिपिंग मंत्री गडकरी अदानीची भर घालपाक म्हूण खंय न्हंयचे ड्रेजिंग आनी बेतलात नवो पोर्ट हाडूंक सोदता। बेतलात नव्या पोर्टाची गरजूच ना। गोंयचो कोस्ट लायन 105 किलोमिटरूच आसा, आमकां 2 पोर्ट नाका। ऑलरेडी ह्या पोर्टाक लागून आख्खी इंडियेक बिकॉज ऑफ पोर्ट 40% आमचो कोस्ट लायन कवर जाल्लो आहा आनी तितून पयलो डॅमेज तो फिशरमॅनाक पडला। हो नितीन गडकरी येता हिंगा कोणाक लागून?
इट इज क्लियर दॅट नितीन गडकरी फकत अदानीक हे सगळे पोर्ट अदानीत घेता. कित्याक अदानीत? तुका कितें कमिशन मेळटा म्हणून आमी गोंयकार पिशे समजना तुमी? जायतलें करपा आतां आमचो स्ट्रॉंग विरोध हो सॅटेलायट पोर्ट इन बेतूल. सायमल्टेनियसली तो आतां 2 रिवर ड्रेजिंग करूंक सोदता अप टू 2.5 मिटर्स डेप्थ. हे कोणा खातीर कोता तूं? हे फिशरमॅनाक जाय, ट्रॉलरांक जाय, नाल्यार फेरी पॅसेंजरांक जाय? आमकां सद्याक पॅसेंजर फेरी आसा. वाय वी नीड टू ड्रेज दॅट रिवर? हे कोणाक लागून बेनिफीट? हे बेनिफीट फकत पोर्ट वाल्यांक. हे बेनिफीट कोणें पोर्ट टेक ओवर केलं ते अदानीक. आनी कोणाक न्हू? गोंयकार आनी गोंयचो फिशरमॅन आनी गोंयचें एनवायरमेंट कवर करपाचो आयडिया हे नितीन गडकरी कडेन आहा. प्रुडंटा खातीर दिशांत परब. घेऊया एक विराम.